पंचामृता के सारे प्रोडक्ट्स जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड, वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। नमस्कार. आयच्या डिबेटात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनी आयचो विशय आसा जो आमच्या सगळ्यांच्या घरांतलो विशय, तो म्हळ्यार लायटीचो आनी स्मार्ट मिटरांचो. स्मार्ट मिटर खरेंच बरें काय वायट? भरपूर चर्चा जातात, भरपूर लिटरेचर येता, बरें वायट दोनी सायडीच्यान. आमी ठरयलें की दोनी बाजू हाडून तुमचे मुखार दवरच्यो, सो दॅट दूध का दूध पानी का पानी. आनी एक दोन गेस्ट आसा म्हजे बरोबर स्टुडियो भितर आज. पयले आसात सिटिजन्स फॉर डेमोक्रेसी ह्या पंगडाक जे रिप्रेझेंट करतात आनी स्मार्ट मिटराचो जाणी सामको कडक विरोध चलयला ते अमरबाब गांवकर. अमरबाब वेलकम. आनी एक दुसरे आसात म्हजे बरोबर गोंयांतले नामनेचे एक्टिविस्ट, पण आज म्हाका दिसता सदांच ते लोकांक रिप्रेझेंट करतात, आज ते डिपार्टमेंटाक रिप्रेझेंट करतात, ते काशिनाथबाब शेटये. हांव अमरबाब सुरवात तुमचे कडच्यान करता. विरोध कित्याक स्मार्ट मिटराक? आतां स्मार्ट म्हळें की आमकां सद्याक ह्या दिसांनी अशें आहा की स्मार्ट फोन मुळो किंवा आनी कितें स्मार्ट म्हळें की आमकां रोखडेंच दिसता की आमगें बरें जातलें म्हणून. तुमी म्हणटात हें जें स्मार्ट आहा तातूंतल्यान आमचें बरें जावचें ना म्हणून. कित्या खातीर? बेसिकली स्टार्ट करचे पहिले तुमकां सांगता हांव, स्मार्ट मिटर अक्षरशः एक स्मार्ट लूट चालू आहा सरकारान जी केल्या इन द नेम ऑफ स्मार्ट मिटर. 900 कोट्याची लूट. तातूंत कितले कमिशन आहा, कितले ओमिशन आहा, अँड वाय दीस ओल्ड मॅन मिस्टर सुदीन ढवळीकर इज इन सच अ हरी to forcefully implement these smart meters to all the consumers without their consent. इतले मोठे जेन्ना तुम्ही पॉलिसी डिसिजन घेता 900 कोट्याचे जवळ देर इज नो, दे नेवर आस्क्ड अस, देर इज नो इन्फॉर्म कन्सेंट. आनी आमकां कसलेच इन्फॉर्मेशन ना, एकूय अवेरनेस प्रोग्राम हेंच्यांनी करूं ना, ट्रान्सपरन्सी ना, अकाउंटेबिलिटी ना. हाका तुमी गव्हर्नन्स म्हणपाक शकना. दीस इज एब्यूज ऑफ पॉवर, लिटरली एब्यूज ऑफ पॉवर. We are not against technology, nor we are against the progress of the state. But what we want is accountability, transparency, and stop this forced coercion of smart meters. बरें, मुगे तोच प्रश्न बिफोर आय गो टू काशनाथ. किती वायट जातलें स्मार्ट मिटर घाल्यार? अमरबाब, किती वायट जातलें स्मार्ट मिटर घाल्यार, किती बरें जातलें स्मार्ट मिटर घातल्यार हे काशिनाथ बाबान सांगचें आमकां पयलीं. ओके. आनी मागीर किती वायट जातलें तें तुमच्या मुखार हांव मागीर दवरता. बरें. चल काशिनाथ, तुमचे म्हऱ्या येता. 2-3 मुद्दे काडले तांणी की देर इज नो इन्फॉर्म्ड कन्सेंट फ्रॉम द कंज्युमर, ट्रान्सपरन्सी, अकाउंटेबिलिटी ना, आनी हे घालून कितें आमचें बरें जातलें? ह्या 3 मुद्द्यांचेर तुमी सुरवात करात. पळय, कन्सेंट आमकां पयलीं म्हणजे एज पर द हे आमकां लागना, बिकॉज वी आर द सर्वीस प्रोवायडर्स. आमकां कन्सेंट कोणाचो घेवपा? आमी पयले आमचे इलेक्ट्रो मॅकॅनिकल मिटर्स येताले ते तुमी पयले आसताले, ते अशे घुंवताले. ताज्या नंतर हे सुद्दां इलेक्ट्रॉनीक मिटर घालपाक आमकां विरोध आशिल्लो, तेन्ना आमी ते घातले. आनी जशी जशी आतां 1G आयलो, 2G आयलो, 3G आयलो, 4G आयलो, आनी बँकेन तूं पयलीं पळय हें आशिल्लें, तुका वचून पयशे आतां तूं खंयच्या ATMान भरूंक शकता, खंयच्या बँकेच्या ATMान, आनी ते ट्रान्सफर जाता. दोज टॅक्नॉलॉजीज आर देर. तशी ती टॅक्नॉलॉजी आतां स्मार्ट मिटर म्हणजे कितें? स्मार्ट मिटर म्हणजे इट कम्युनिकेट्स टू अस आनी इट कम्युनिकेट्स टू द कस्टमर. आनी म्हणजे कोण आमचे कडेन तांचे कडेन तो कम्युनिकेट करता. आतां अशें जातलें की आमचो एक मिटर रिडर थंय वतालो पयलो, तेजें रिडींग हाडटालो आनी आमकां ते 45 दिसांनी त्या मिटराचें कळटालें. आतां हेतून आमकां 48 रिडींग दिसाक येतले. सगळे कोणाचे कितले कितले रिडींग जातात पळय ते आमकां कळटले, सो दॅट वी कॅन बाय. आमी काय जनरेट करना इलेक्ट्रिसिटी, सो वी कॅन बाय दॅट इलेक्ट्रिसिटी फॉर अ करेक्ट. आनी ताजो इस्टिमेट दिवन आमकां लास्ट मुमेंट जर आमी एनर्जी घेवपाक गेल्यार आमकां कितलेशेच फायन पडटा. चड यूज केल्यार फायन पडटा, कमी यूज केल्यार फायन पडटा, तशें आसता. सो आमकां तें एक्झॅक्ट कळटलें. कोणाचो जर लायट ना जाल्यार आमकां तें कळटलें लायट ना. इट वील बी कम्युनिकेटींग टू अस. आतां प्रत्येकाक आमी फुकट घालता, आमी काय तुका चार्ज करना, आमी तुका फुकट घालता. फुकट घालूनय जर तूं म्हणटा आनी खंयच्याय टॅक्नॉलॉजी तूं हाडटलो किंवा हाडटलो ताका पयशे पडटलेच. कितें तूं पयशाचें जर हें करता, पयशे पडटले, तातूंत आमकां फायदोय आसा. कितले फायदे आसा ते इतले आमी जर ते इतले अमके लोड आसा आमकां तितलो जर कमी आसत. आतां पळया
मे म्हयन्यान तूं एसी कितलो आमकां लोड चड जाय पडटा जुनान तोच आतां पावस पडल्यान कमी जातलो सारको आनी आतां पळय कशें आसता आमचे कोळशाचेर आसता FCPPA बीन कोळशाचेर आतां तुजो कोळशाचो प्रायस वाडलो आतां पळय बिलां कित्याक आयल्या नॉट बिकॉज इट इज पूट हें घातला म्हणून कोळशाचो प्रायस वाडटा किंवा FCPPA वाडटा पळय तेन्ना तुका आमचो रेट वाडटा तांचो ते आमकां दिता वी आर नॉट आमी कितें म्हणटा तुमकां तुमी सोलार घाला सोलारान झिरो करा यू डू सो मेनी थिंग्स आर दे तुम्ही सोलार जर घातले झिरो केले आणि इट इज अ ग्रीन एनर्जी आम्ही सुद्धा आता सोलार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट घालून आमी गोंयांक सेल्फ सफिशियंट करपाक सोदता सध्या आमचे 2-3 तसे प्रोजेक्ट येता वी आर ऑल्सो ट्रायंग ऑन तुम्ही कितें म्हणटा हे करून कंझ्युमराक त्रास दिवपाचो तुमचो विचार ना ना आमी तुमकां कंझ्युमराक उलट बरें जातले तुवें म्हाका कंप्लेन तुका थंयच पळय कितें जातालें आतां तुका पयलीं म्हणजे 45 डेजान बील येतालें किंवा 30 दिसान येता तुका कांयच कळनाशिल्लें आतां खंयच्या रुमान तुजो खंयचो एसी चालू केला कोणें कितें चालू केला तें तुका सगळें कळटा यू आर इनफॉर्म तुका बिलां पयलींची तुका कोणा आमचे कडेन स्टेटमेंट हाडपाक गरज ना तुका थंयच स्टेटमेंट येता सगळो बरें तुजी लायट ना थंयच बरोवन घालपाक मेळटा तुका आनी वी वील रिप्लाय टू अस विथीन 48 hours तेय आसा बरें तुजो खंयचो इन्स्ट्रुमेंट गेलो कितें गेलो तें सुद्दां कळटलें 2 दीस लायट ना यू कॅन आस्क कंपन्सेशन आनी कोणाचें आमी हे फिक्स करूं शकता रिस्पॉन्सिबिलिटी ते आमचें आसा सो आमकां आतां ए मेळ्ळा डिस्कॉमान आमकां ए दिला तो जर आमी सगळे जर हे करत जाल्यार आमकां ए प्लस मेळटलें बरें म्हाका आतां अमरबाब सांगा ते म्हणटा इतली सगळी गजाली जर ट्रान्सपरंट तुमी ट्रान्सपरन्सी आनी अकाउंटेबिलिटी काडली काशीनाथ बाब म्हणटात इतलें सगळें ट्रान्सपरंट जातलें आनी कितलें ट्रान्सपरंट करप काय म्हणून करेक्ट काशीनाथ बाबान सारको मुद्दो उठयलो हय सर्विलन्स करतले म्हणून इट इज कॉल्ड ग्रॅन्युलर सर्विलन्स म्हणजे तुज्या घरान कितले इक्विपमेंट चलता केन्ना तूं न्हीद पावता केन्ना तूं लायट स्विच ऑफ करता हो सगळो डेटा हांचे कडेन आसतलो आनी हांच्याय कडेन न्ही हो थर्ड पार्टी कडेन आसतलो वीच वीज हॅम्परिंग आवर प्रिवसी इंटिमेट जे प्रोफायल आमचे आसा हे थर्ड पार्टी एक हाजे कडेन कोण तो तेंचो डिजी स्मार्ट कोण तो दिला तांकां तांचे कडेन तो डेटा आसतलो एंड डेटा इज वनरेबल वॉट आर दे गोईंग टू डू विथ द डेटा नोबडी नोज बिकॉज यू नो नाव हे कितलेय जर म्हटले आमचे सगळे फूल प्रूफ आहा नीटाचे कितें जालें पयर नीट इतले व्हडली एग्जाम जी चलताली ताजे जेन्ना हॅक जावपाक शकता देन दीस इज मायनर मध्य प्रदेशाक पयर लोकल जे थिव्स आहा तेंच्यांनी बायपास केलो स्मार्ट मिटर काशीनाथ बाबा कळपा जायो न्यूज पेपरार न्यूज 18 बायपास करून ते टेम्परिंग करून तुझे स्मार्ट मिटर चलत ना तेंचो आतां दे आर युजींग अ डिफरंट फॉर्म एंड इफ देर इज इट इज सो गुड वाय देर इज अ अप्रोर इन द एंटायर कंट्री वाय आय हॅव दोज कटिंग्स विथ यू वाय UP हॅज रोल्ड बॅक पयर तमिळनाडून स्टॉप केली महाराष्ट्रा इज फायटींग अगेन्स्ट दीस पीपल आर टेकिंग इट आउट एंड थ्रोईंग इट आउट पयर हांगा बिलींग जे चल्लां UPन जे बिलींग चालू आशिल्लें कितले हजारांनी आनी लाखांनी एक मुंबयच्या कस्टमराक 72,000 बील आयलें न्यूज कटींग आहा म्हाजे कडेन तुमकां जाल्यार दाखयता हांव आनी ताणें कंप्लेन केली मागीर ते तांच्यांनी 72,000चे बील हाडून 2,700 करून दिलें ताका इफ दीस मिटर वॉज सो स्मार्ट तेणे बील कशें वाडलें आनी मागीर परत तुमी रेक्टिफाय कशें केलें आनी काल सुदीन बाबानूय सांगला कितें एरर आसल्यार करेक्ट करतले म्हणून आमी So you know that there is a error and there will be a error. By the way, he is saying आमकां consent जे नाका. So थोडे तुमकां हांव electricity, I will talk purely on Electricity Act. Electricity Act 47/5 mandates. So वाच तो वाच हय, हय. 47 वाच one- आणि लोकांक कळू दी one- हय, हय, कित्याक लोकांक- आय एम टेलिंग यू ऑन द फेस ऑफ इट 47/5 अजून पर्यंत कोणाक लागना गोंयांत ऐकून घ्या बरोवन घे let me complete then you can बरें ओके वाच 47/7 वाच 47/5 of Electricity Act what it says हांव तुमकां वाच. तें वाचून दाखयना हांव तुमकां डायरेक्ट ना तू 47/5 म्हणला तू वाच पयली 47/5 47/5 वाचल्या तुका नाल्यार हांव वाचून दाखयता तुवें काढला 47/5 वाच 47/5 बरें वाचली वाचली येस अमरबाब सांगात 47/5 of Electricity Act 2003. Okay? A distribution licensee shall not be entitled to require security in pursuance of clause A of subsection 1 if the person requiring the supply in prepaid to take the supply through a prepared to take the supply through a prepayment meter. So one minute, आता हांव one minute. clarify- I am not completed. Customer Kashinath, cool. Yeah. You are Yeah. also a तुम्ही consumer. सांगा. Yes, सांगा. You are also a कंझ्युमर ना consumer. सध्या हांव कंझ्युमर ना सध्या हांव हे आसा तो हांव तेच आर्ग्यू करतलो Okay, so you argue. Let me Yeah, come. consumer-च्या So what this 47/5 plain reading किती म्हणटा तुका plain reading
5 shows that a person must be prepared to take the supply through a prepaid meter. This was also the stated position on the floor of the house by Honorable. Prepared to prepaid. 1 minute. I am not तू वाच, complete. परते वाच. काशीनाथ बाब, 1 minute. बरं Clear cut watch. येस येस कम्प्लीट युअर this was a position on the floor of the house by our honorable Union Cabinet Minister Mr. Mohanlal Khattar, and he answered the question. Lok Sabha start question 541, which was answered on the floor of. Relying on that. Absolutely correct. 1 Yeah. minute. 1 minute. सांगा No, that I'm going with All you. that questions, the first answer which he says, section 47(5), he refers to this, of the Electricity Act 2003 provides, सारखं आहे का प्रमोद बाप, provides that where a consumer so requests, the distribution licensee shall provide the consumer with a prepayment meter and no security shall be required of the same. 1 minute. हांव म्हणटा न्ही. Now, काशीनाथ बाबाक डिफाय करपा जाय हांव आणि defy breach करत of ना. trust करपा Sir, जाय. हांव minister defy बरं ची बरं करत now let's go to ना. काशीनाथ बाब. Now let's go to कसं yes you wanted to respond करात या सांगा 47(5) is for prepaid consumers and prepaid meters. होय. आमचो सध्या पोस्टपेड हा गोंयान एक प्रीपेड घातलेलो ना अजून पर्यंत घातला जाल्यार ताका प्रीपेडाचे सेपरेट पोस्टपेडाचे कशें आहा ताणी कितें म्हणला पोस्ट सेक्युरिटी डेपॉझिट पोस्टपेडाक लागचें ना आतां कशें आहा आतां तुमकां सांगता सद्याचें पोझिशन तुमचें सांगता तुमी म्हाका 3 म्हयन्याचें डेपॉझिट दिल्लें आहा आनी तेतूंतले आमी तुजें करेक्ट जाल्यार रॉंग म्हाका सांगचें ताणें 3 म्हयन्याचे डेपॉझिट दिल्ले आनी यू हॅव अ पोस्टपेड करेक्ट इट इज पोस्टपेड बरोबर. इट इज प्रीपेड इज बेटर देन दीस हांव तुमकां पयलीं पोस्टपेडार येता 3 म्हयन्याचें कनेक्शन म्हणजे तुका जर 1000 येता बील जाल्यार तुवें म्हाका 3000 दिला ओके 3000 म्हजे कडेन तुजें सेक्युरिटी डेपॉझिट आहा आनी तुका बील दिता आतां प्रीपेडान कितें आहा तुका लायलो मिटर तुका मिटर लायलो तूं जाय तितले 1000 जाल्यार 1000 घाल आनी तुजें कर पूण सद्या आमचे कडेन सगळें आसा पळय ते पोस्टपेड मिटर्स आसा सो ताका हो 47(5) लागना यू वॉन्ट मी टू रीड इट ना बरोबर तुम्ही एक गजाल ती सांगली दुसरी गजाल जी आसा पळय न्ही हांव दुसरी गजाल जी ताणें सांगली की इफ सो रिक्वेस्ट सो सक्ती कित्याक दुसरो प्रश्न प्रीपेडाचेर सर प्रीपेड तेच सांगता तुम्ही वाचत जाल्यार कळटा प्रीपेडाचेर हे पोस्टपेडाचेर ना हे पोस्टपेडाची सक्ती हा म्हणटा तुम्ही पोस्टपेडाचेर आसाच तूं वाचून दाखयनाल्या तू आमी ते डिफरन्शिएट करताल बिफोर आय गो फर्दर तो जो तिसरो मुद्दो जो ताणें काडिल्लो तो म्हळ्यार प्रायवसीचो ते म्हणटात की हो डेटा जेन्ना थर्ड पार्टी कडेन वता प्रत्येक हावसहोल्डाचो ताज्या डेटा सेक्युरिटीची गॅरंटी कोण घेता आतां पळय सेक्युरिटी तशी कितें ताका तुजी तशी सेक्युरिटी लागना कित्याक तुमकां सांगता आनी सेक्युरिटीची आमी गॅरंटी घेतल्या आतां 1-2 आतां पळय पेगासीस जर तुवें घालत तुजो न्हिदलोलो फोन जागो जाता तूं कितलोय बंद करतो तो जागोच आसता सो ते कोणाचे फ्रॉड करप कोणाचे पयशे काडप ते 1-2 ती प्रकरणां जातली ते तुवें काय आतां तुवें पयशे जर दवरले सारके दवरूंक ना ते कोण तरी चोरतलोच तो तुका आमी प्रोटेक्ट करतले आमचे कडेन फायर वॉल्स आसा सगळें आसा पूण कितें तुवें जर म्हटलें हें जावपाक जाय आतां इतले आमी प्रोविजन घेता पूण जातात न्हय इतले आमी केसीस करता पूण जातात बाबा ते 1-2 प्रकार आहा पळय ते आमचे कडेन 1-2% आहा ते आमचे कडेन कितें तरी मागीर ताका उपाय आनी करचे पडटले आतां पळय लोक पयलीं कितें आशिल्ले 10 फायरवॉल आशिल्ले जाल्यार लोक करताले 5 जाताले आतां 10 फायरवॉल 12 अशें लेटेस्ट टॅक्नॉलॉजी येता तेन्ना तुमकां ते सगळें करचें पडटा ओके अमर बाब येस यू वॉन्टेड टू रिस्पॉन्ड आय वॉन्टेड टू रिस्पॉन्ड तो प्रीपेड उलयता पळय तो पोस्टपेड उलयता दीस एंटायर स्कीम RDSS रिवॅम्प डिस्ट्रिब्युशन स्कीम itself is it says it is mandatory prepaid तो जर पोस्टपेड जर म्हणटा जाल्यार माझो प्रॉब्लेमूच ना ताजे कडेन ही स्किमूच फेल जाली मागीर तुमी 900 कोट्याचो मारू हाडून आमचे तकलेर कित्याक बसयलो पोस्टपेड आमचो डिजिटल वॉट इज ट्रायंग टू टेल नाव जो तुमचो मिटर आसा तो डिजिटल भशेनूच वागता आतां बरोबर तो डिजिटला भशेनूच जर मागता मागीर तुमी ताका स्मार्ट मिटर म्हणून हे 900 कोट्याचो मारवाड आमचे तकलेर बसयला आनी हो जो 4 वर्सां पयलीं आमचो डिजिटल मिटर जो सुरळीतपणान आज पर्यंत चलता तो आमचेर कित्याक थोपता तुमी जेन्ना तुमचे कडेन RDSS स्कीम वॉट इट मेंडेट्स 1 मिनिट वॉट इट मेंडेट्स RDSS स्किमूच हाजे खातीर आहा एंड इट इज फॉर डिस्कॉम्स हूज लॉसीस आर मोर देन 12 to 15%. गोयची लॉसीस कितले आहा म्हाका काशीनाथ बाबान सांगचे 8%. येस मागीर तुमकां मारू आमचे तकलेर घालपाक कोणे रायट दिलो 900 कोट्याचो मारू आमचे तकलेर कित्याक बसयलो तुमी कोणाचे पयशे हे जेन्ना RDSS स्कीम इज व्हेरी क्लियर
पयलीं तुमी सबमीट केले 489 crores, तो डबल करून आतां तुमी 890 crores हाडला. अकाउंटेबिलिटी, दिस इज वॉट आय वॉज टेलिंग, अकाउंटेबिलिटी अँड ट्रान्सपरन्सी. कोणे तरी 7.5 लाखाचो जावयाक टेंडर दिला कोणाच्या, ताजे कडेन मिटर पडल्यात आनी तो टेंडरवालो आतां तांच्या फाटल्यान लागला, तुमकां कमिशन पावल्या, आमची बिल रिलीज करा म्हणून तुम्ही बिल रिलीज करना म्हूण तो तांच्या फाटल्यान लागला बरें. आनी हे आमच्या फाटल्यान लागला. काश्ताराव ह्या सारकें स्पेसिफीक पॉयंटार येता ते म्हणटा की जर प्रीपेड नाच पोस्ट पेडच जाल्यार आमगे आसतो आनी कित्याक चेंज करता तुमी काय म्हणटा ते. आणि जर स्कीमूच जर प्रीपेडा खातीर आसा हे आनी It postpaid defeats the खंयच्यान scheme. आयले? Postpaid प्रश्न. defeats the scheme. ओके या आता काश्ताराव आता पळया कितें कशें आहा, पोस्टपेड आसा सध्या सगळ्यांचे पोस्टपेड आसा. काय आमी काय अजून पर्यंत प्रीपेड करूंक ना, आमी करतले, आमी प्रीपेडाचे ऑप्शन दितले. आणि वॉट वी आर ट्रायंग टू डू इज दॅट पोस्टपेडाचे आणि प्रीपेड एकूच. हांव हे कशें ते तुमी आयका पयलीं. ओके. आता मिटराचे जर तो म्हणटा पयलीं हांव ताका मिटर रेंट घेतालो ना तो मिटर हाडटालो, हे मानता तो? मानता काय ना ते म्हाका ताणें सांग. आता आमी 11,500 मिटर तुका फ्री दिता काय ना? तुजे पयशे घेतले आमी ना, आमी पे करता न्ही. कित्याक आमकां बाकी कडल्यान सेवींग जाता. आमकां 30 दिसा थंय वचपाक नाका, पेट्रोल सेव जालो, आमचो मनीस थंय वतालो, ताजे रॉंग येताले, तो आनी कितें दितालो ते आमकां कांय करपाची गरज ना. आता प्रीपेड आणि पोस्टपेड हेजेर आमी प्रीपेड म्हणटा तो आणि पोस्टपेड इट इज वन इन द नियरली सेम. कशें ते तुमकां सांगता. पोस्टपेडान तूं कितें करता, आमकां 3 म्हयन्याचो सिक्युरिटी डेपॉझिट दिता. 3 म्हयन्याचे. उलट आता तुका बरें आसा, तूं जाय तितलो यूज कर, बंद कर, खंय वचपाचो हो बंद कर आनी वच, आनी जाय तेन्ना चार्ज कर. तूं जर घरांतलो भायर सरलो बंद कर, 3 दीस 4 दीस ना बंद कर. कोणें सांगला तुका? बरें, पयलीं आमकां खांब्यार चडून डिस्कनेक्ट करचें पडटालें. आतां आमी खांब्यार चडनासतना तुवें जर आमकां सांगलें डिस्कनेक्ट कर, आमी खांब्यार चडनासतना डिस्कनेक्ट हितून. आतां आमचे GIS सबस्टेशन आयल्या ऑटोमॅटीक, सगळें ऑटोमॅटीक जाला. हे आमकां जितले पळय आतां पोस्टपेडान 3 म्हयन्याचे तूं भाडें दितालो आमकां, 3 म्हयन्याचे सिक्युरिटी डेपॉझिट आहा. आतां प्रीपेडान तूं एकूच म्हयने जितले घालतलो तितले 3 म्हयन्याचे कित्याक घालूंक जाय तुका? सो इट इज वन इन द सेम. तुवें आमकां इट इज प्रीपेड आनी पोस्टपेड तूं पळोवपाक गेल्यार इट इज वन इन द सेम थिंग. तूं म्हाका कशें डिफरंट तें दाखय. ओके या काशीनाथ बाब, ही सगळी डिबेट वेगळ्याच तरेन व्हरता, टेक्निकल पॉयंटाचेर व्हरता. आय एम टॉकिंग एज अ सिटीजन ऑफ दीस कंट्री, एज अ गोंयकार. तूं जेन्ना फ्री काय फ्री मेळना हांगा 11,000 मिटर. कोण सुदीन आपल्या घरांतल्यान हाडून दिना, किंवा सीएम आपल्या घरांतल्यान हाडून दिना, किंवा काशीनाथ बाब आनी ताजे डिपार्टमेंट कंट्रिब्युशन करून आमकां दिना. RTI रिप्लायज आसा महाराष्ट्राचे, ते हांव तुमकां दिता. महाराष्ट्राचे सांग, One minute, सांगा सर. one minute, महाराष्ट्राचे आणि one minute, ABR one minute. महाराष्ट्र One is the minute, corporation one minute. of the department. Let me complete. and I'll come to you. Yeah. आय एम टॉकिंग अबाउट RDSS स्कीम. ही अख्ख्या इंडिया लागता न्ही, महाराष्ट्रात सांगणार कशें म्हणपाक शकता तो? गोंयच्या खातीर सेपरेट करूं ना ती स्कीम. बरें. Go जेन्ना ahead. काशीनाथ बाब प्रीपेड नी पोस्टपेड ही दोगी जगलिंग करता, देन इट डिफीट्स द स्कीम इटसेल्फ. हाजी डिबेट करपाची गरजूच ना. बरें, सांगा. आर यू टेकिंग दिस Amarnath, what is your point? Yeah. आर यू टेकिंग दिस स्कीम ऑन द बेसिस of RDSS scheme, yes or no? Yes. Yeah. If you are taking this RDSS scheme on the basis of RDSS scheme, जेन्ना तुमची लॉस 8% आशिल्ले, हो मारू हांव परत म्हणटा 800-900 कोट्याचो आमच्या माथ्यार तुम्ही सिटीजनाच्या माथ्यार कित्याक घातले? कोण फारीक करतलो? कित्याक 10% तुमकां सेंटर दितले म्हणून? 1 मिनिट, लेट मी टेल हिम ऑल्सो, रिमाइंड हिम दीस. आता तुम्ही येता आनी फक्त मिटरां बसयतात. तुमचो कंट्रोल रूम रेडी जालो ना, तुमचे ॲप रेडी जाले ना, तुमचे ट्रान्सफॉर्मर सगळे बसोवन जाले ना. आज सध्या तुम्ही ते ABC केबल लायले, ते सुदीन असेंब्लीन बसून चकाटे मारपाक लागला आमकां. हे फेल्युअर म्हणून ते कित्याक फेल्युअर? तुका स्मार्ट 1 मिनिट, तुका स्मार्ट मिटर हाडपा आशिल्ले. तुमचे अंडरग्राउंड केबल, तूं मडगांव यो म्हाज्या वांगडा, सकल फॉल्ट डिटेक्शन व्हेकल ना तुमचे कडेन, तुमी जंपर मारतात. हांकां कितें जाला, ह्या पार्टीसून त्या पार्टी जंप मारपाक संवय जाल्या म्हणून हे आमच्या लायटीचेरूय जंपर मारतात. समजलं? आय डोंट ब्लेम देम. सो माय आर्ग्युमेंट इज व्हेरी क्लियर. If this is going to be post-paid, then you are not following this RDSS scheme. तो जो सांगता सेंटरान दिला, सेंटरान ऑप्शनल आहा ती. वाच म्हणजे REC गायडलायन्स हांव घेवन आयला. REC गायडलायन्स आणि RDSS स्कीम वाचची आणि सांगची whether it was optional or mandatory. And one more minute, before I end, I want to know, मोहनलाल खट्टरान सांगलेलो स्टेटमेंट that he said it is अनिवार्य नहीं है, means not mandatory, Compulsory, it yeah. is voluntary. Yeah. So give that option to us. I don't mind people saying it. Sir, तो point आहे. दोनच जस्ट टू ब्रिंग मोर क्लॅरिटी, हांव 2 मुद्द्यांचेर येता. ते म्हणटात की तुम्ही मिटर बसयतात, पण मिटरा खातीर जे एलायड इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय
कंट्रोल रूम धरून हे सगळं ह्यो तुमचे ऍप रेडी आसा आमचे ऍप रेडी आसा कंट्रोल रूम बी सगळे रेडी जाता तशें तुका डायरेक्ट पहिल्याच दिसा रेडी जायना बरें. विल मेक इट दुसरी रेडी गजाल जी एवरीथिंग आसा ते तुवें म्हणटा- घातले मिटर तू मिटरूच घालपाक आमकां कंट्रोल रूम घालून कितें दुसरी गजाल जी करता काशीनाथ बाब आसा ती ते म्हणतात की जर ही कंपल्सरी ना तुम्ही कंपल्सरी कित्याक करता सर पळय दीस क्वेश्चन हॅज बीन आस्क्ड बाय द ह्युमन रायट्स कमिशन सो तू हांव रिप्लाय दितकू तुमकां सगळें कळटलें तांचे हें करतकू तुमकां कळटलें इट मॅटर इज सबज्युडीज बिफोर दे सो तो रिप्लाय हांव तुमकां आतां दिवं शकना पण आय एम टेलिंग यू अशें कितें आतां सिक्रेट तातूंत भितर ना हांव सांगता न्ही हय. तातूंत तांणी तेच सांगलां की इफ इट इज सेंट्रल पॉवर मिनिस्टरान पळय कितें उलयलां दॅट वी आर प्रोड्युसींग देर आमी सगळे तांकां दाखयता आनी तेन्ना कळटलें तुमकां त्या हाचेर पळय इट इज पळय तुवें इल्लोसो कुडको दाखयलो म्हणून जायना तुवें सगळें तें वाचून एका एकटा प्रमाणे 47.5 प्रीपेड मिटराक आहा पोस्टपेडाक ना हे सगळें तुवें बरोबर वाचचें पडटा एकाच हेजेर तुका कळना म्हणून ते आमी दॅट पॉयंट वीच इज देर इज सबज्युडीज बिफोर ह्युमन रायट्स वी विल गेट यू आन्सर वी आर फायलिंग अ रिप्लाय देर तू ज्या दिसा आमी रिप्लाय फायल करतलो तुमकां सगळी आन्सरां मेळटली या अमर आणि दुसरो सांगा तुमचो क्वेश्चन या ना दुसरो म्हजो हो आशिल्लो की एलायड इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जाला काय ना आमचे ऍप बीप सगळे रेडी आहा तू यू कॅन गो ऑन अवर ऍप अँड चेक इट तुझे जर 2 दीस लायट ना तुका हे येता तुजो लोड वाडलेलो आसा तुका येता सगळे A to Z आसा तू घाल तुजो इफ यू प्रो पुटअप तू मिटरूच घालचो ना आनी ऍप कसो हे करतलो तू पयलो मिटर तरी घाल आनी काड बरें आमचे एकूच डिपार्टमेंट आहा महाराष्ट्र इज अ कॉर्पोरेशन UP इज अ कॉर्पोरेशन सगळी कॉर्पोरेशन आहा तांणी कोणाक ते आमकां खबर ना वी कॅनॉट प्ले फ्रॉड बिकॉज वी आर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इट इज अ गव्हर्मेंट इट इज नॉट एन अंडरटेकिंग या हांव तुमकां परते परते सांगता बरें या अमर बाब येस सी आय एग्री विथ हिम काशीनाथ बाब सांगता वी आर नॉट प्लेइंग फ्रॉड हांवें खंय म्हटलां की काशीनाथ बाबान डिपार्टमेंट फ्रॉड करता दे विल बी हॅकर्स हू आर गोइंग टू हॅक इट थर्ड पार्टी इंटरव्हेन्शन तुम्ही जो डेटा डिजी स्मार्टा दिता तुम्ही कित्याक घेवना तर तो टेंडर तुम्ही धाडपाचे प्रोक्युअर करपाचे स्मार्ट मिटर आनी बसोवपाचे आमकां तुमकां टेंडर काडून तो थर्ड पार्टी कित्याक कोणा जावं तर तो हाडलो जो तुम्ही 7.5 लाख मिटर आणि 1 लाख बसयल्यात यू शूड हॅव प्रोक्युरेड इट एज अ गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट एज अ डिपार्टमेंट ऑफ द स्टेट आणि तुम्ही बसोवपाचे तो जो ॲप एक मिनिट तो जो ॲप डिझायन म्हणून सांगता एक्झॅक्टली हेच हांव तांकां सांगता तुम्ही पयलीं कशें आसता कितेंय करता जाल्यार तूं डायरेक्ट सोफा चेअर डायनिंग टेबल हाडना आनी पयलीं घर बांदता न्ही कॉलम घालता फुटींग घालता टायल्स बी आनी हांच्यांनी कितें केलां आतां पयलीं मिटर बसया तुमी आनी मागीर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करता तशें जावचें ना गोश्ट्यो हांव कितें म्हणटा काशीनाथ बाबान मिनिस्टराक सांगपाचें एक पायलट प्रोजेक्ट करया आमी मडकयच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आख्ख्या लोकांक मिटर बसोवया कित्याक बाकी कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोक विरोध करत आसत न्ही तर मडकय म्हणजे पॉवर मिनिस्टरला तेजे सारखे घरातले जाले तूं थंय पायलट प्रोजेक्ट तयार कर काशीनाथ बाबान फूल नोडल ऑफिसर म्हण थंय वचून बसचे आनी ते आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक 8-10 दीस लावन घेवचे आनी 1 म्हयनो तुजो ऍप कितें आसा पळय ते आमकां दाखोवचे आनी ते लोक कशे रिस्पॉन्ड करता पळयचे पळोवपाचे एटलिस्ट एक कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही थंय कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें चड बील आयलें जाल्यार सुदीन बाबा कडेन प्रोविजन आहा ते तेंचे कॅर घेवपाक आमचे कडेन ना सामान्य मनशा कडेन आमकां कोण ना बिल चड येतली म्हणून बील आयला भंय प्रश्नूच येना प्रमोद बाब आख्खे इंडियन बील चड येता म्हणून युपीन रोल आउट केले सगळे रोल आउट केले आतां तो म्हणटा ते प्रायवेट डिस्कॉम हे दॅट आर्ग्युमेंट इज कंप्लीट दॅट मिन्स दे आर हॅक्ड बरें म्हाका हो जो सजेशन आसा डोंट यू थिंक इट इज अ गुड सजेशन की एक जागो घेवन पायलट प्रोजेक्ट करात अख्खी गोंयाक एकदम रोल आउट करचे वाट्याचे थंय कितें त्रुटी आहात त्यो पयस करात आनी मागीर बाकीची गोंयां वचात आमी सध्या घातला न्ही सगळे कडेन खंय घालून आमी आसात आमचे सारखे बरें चल्ला म्हणून आमी घालतात न्ही नाल्यार कित्याक ते पळय ते तो सांगताणे घालचे आनी मागीर ताच्यो त्रुटी काडच्यो तुवें घालूंक ना तुवें त्रुटी कश्यो काडपाक शकता कंट्रोल रूम ना तू तुज्या घराक बसय आनी सांग अरे हांव पायलट प्रोजेक्ट तुज्या घराक घालया आमकां पॉलिटिकल नाका ना माझ्याय घालया तुज्याय घालया तुमचो मंत्री इतलो सामको तावान घाला ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर घालूंक ना कोणें म्हणला ताजे घालतले सगळ्याच्याच घालता कोणाक पायलट प्रोजेक्ट करा सगळ्यांक घालता पायलट प्रोजेक्ट करा कोणाक सोडपाचें ना ना थंयच्यान स्टार्ट करा बरें ताज्या घराक पयलीं घालता जालें ताज्या घराक घालता आनी ताका फोटो धाडटा कॉन्स्टिट्युएन्सी घराक न्ही कॉन्स्टिट्युएन्सी इतले पळय कशें आसा ते खंयचे खंय आसा पळय थंयच्यान आमी आमकां खंय पणजेच्या लागीं पयलीं घालता आनी मागीर वी विल डू इट लेट मी जस्ट आस्क यू
तुम्ही आता स्मार्ट मीटर बसयता तू माझ्या घरा घालता न्ही अवश्य येवन घाल तो रिले करतलो सिग्नल असं तुझे कडेन प्रोविजन ते आसा. कंट्रोल रूम रेडी आहा तुझे प्रोविजन आता करपाक तू- रिले तू घाल आणि तू पळय फाल्यां ते. घाल आणि म्हाका अरे रिले म्हाका दाखय तेच हांव सांगता, तुका चॅलेंज साहेब. मारता पळय तू साहेब, फाल्यां पळय. माझ्या घरा यो म्हाका मीटर घाल आणि रिले दाखय आणि ऍप दाखय तू ना, म्हाका काशीनाथ चॅलेंज simple मारता कसा? open. correct thing. काशीनाथ हांव भाऊ, open simple challenge कसा? मारता तुका. This is यो correct फाल्यां thing. सकाळी माझ्या घरा हे अमर साहेबाचे म्हाका ना, ना. आवडले तू ना, फाल्यां म्हाका सकाळी यो आवडले. माझ्या घरा. सिंपल Yes. गजाल Best thing फाल्यां कितें समजा काशीनाथ बाब, अमर बाब, don't एकच talk मिनिट. like that. अमर बाब, जेन्युइन इशू न्ही बरं, एक काम करूया. काशीनाथ बाब एकच सांगात न्ही फाल्यां समजा आमगेली समजा एक रिपोर्टरांची टीम गेली तुम्ही कंट्रोल रूम दाखोवपाक शकता आमकां रेडी आसा पळय तुमकां कितें आसा पळय हय. पयलीं कितें आसा कारण लोकांचो प्रश्न न्ही हो तुका सगळे कितें जाय तें तुमी हांव सगळें करपाक तयार आहा. हांवें तुमकां सांगलें तुमी तो अमर बाबाक हांवें आपयलेलो हय. चीफ इज रेडी टू मीट हिम ही टुडे ऑल्सो टोल्ड मी कंट्रोल रूम रेडी आहा का ते म्हणटा तू यो न्ही तुका सगळें दाखयता कितें आहा तें तू हांगा बसून आमी कशें अरे, दाखयतले आतां काय तुमकां ना, कितें आहा इतलेंच विचारलं तें न्ही. तुका हे तुवें घातलो पयलीं कितें आहा तुवें हे घाल न्हय एक स्मार्ट मीटर घाल कोणाचोय घे नाल्यार ताजो एप चॅक कर न्ही तू आनी मागीर उलय तू ते चॅकूच करनासतना उलोवप इज नॉट स्मार्ट मीटर घाल म्हणटा तू सिम कार्ड कोणाला घातला स्मार्ट मीटरा खंयच्या कंपनीचे विच आता तू- कंपनी सिम कार्ड पळय, घातले हे सगळे तुका detail- तू सकाळी सर- येवपा न्ही माझ्या घरा मीटर घेऊन पळय हांव तुका चॅलेंज हातून सकाळी दिता ओपन अशें ना पळय हांव तुका तशें न्हय प्रमोद कितें बाब, आसा कशा- तू कशा? यो तुका हांवें पळय, कितें काशीनाथ ना, बाब, अमर कितें- बाब, तू अमर माझो बाब, काय म्हाका एक गजाल दुश्मन सांगात. न्ही. ना, ना, तू अमर माझो बाब, आमी दुश्मन just न्ही. पळय, अमर बाब, एकच गजाल You are सांगात. also a काशीनाथ बाब, one consumer. minute. I'm Working on behalf consumer. of the government. हांव ना, काशीनाथ बाब, एक consumer, minute. correct. अमर बाब, हांव म्हाका अमर wrong बाब, करतो म्हाका एक ना गजाल आनी सांगात. तुकाय wrong करतो या, ना. करेक्ट अमर म्हाका एक गजाल सांगा तुमचो स्मार्ट मिटराक विरोध आसा काय तुम्ही म्हणटात की सरकारान ह्यो सगळी गजाली जाग्यार घालून स्मार्ट मीटर आमकां लावचो स्मार्ट मिटरा बद्दल पळय, तुमकां नाका मिटर काय तुमकां ह्यो सगळी गजाली जाग्यार घालून मिटर जाय आयक प्रमोद बाब, हय एक ग्रॅन्युलर सर्व्हिलन्स जालेच हा दुसरें कितें आहा तो तुका प्रीपेड जातकूच रिमोटली डिस्कनेक्ट करतलो हम्म. which is against the 163 Act of Consumer Electricity Act 2003 समजालें तुका प्लस हे जे घरांनी वचून फोर्सफुली घालतात दे आर वायलेटिंग इलेक्ट्रिसिटी ऍक्ट 171 which mandates that you तुका जाल्यार वाचून दाखयता which mandates that you should give return ताका लागून तुवें दिला मरे पुलीस कंप्लेंट हय, हय. हांव आनीकूय कंप्लेन दितलो तुजेरूच न्ही मिनिस्टराचेर वयतलो. पण म्हाका एक गजाल ताजेर सांगा. पुलीस खंयच्या खंय कंप्लेंट घेवन दिल्या वता. नाही, नाही, अमर बाब, तू खंयच्या खंय घेवन वता बाय- अमर बाय बाब, आहे. व्हायोलेशन जाता हय. तुम्ही म्हणटात की इट इज अ व्हायोलेशन प्रमोद बाब व्हेरी क्लियर हा. वायलेशन जाता म्हणूनच ह्युमन रायट कमिशनान सू मोटो कॉग्निझन्स तर तेच, subjudice हा वन matter. मिनिट काशीनाथ बाब हांव वचून ह्युमन रायटा कडेन सगळे गेले, ते प्ली okay. घेऊन ह्युमन रायट कमिशन घेऊन आयला आणि 3 फावटी काशीनाथ बाबूय आशिल्लो थंय ताणें सांगलें Correct. 3 फावटी मोहनलाल खट्टरान स्टेटमेंट ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस अरे केला बरें. वी फेल्ट पळय, पळय, दॅट द sir, ह्युमन बरें. रायट्स आर Subjudice matter. बरें, वायलेटेड बरें. बट इट इज Subjudice सबज्युडिस matter. इट आमी इज सगळे सबज्युडिस थंय reply मॅटर करपाक म्हाका एक गजाल सांगात चोवीस काशीनाथ बाब म्हाका एक गजाल सांगात हे जर केलें की सगळी गजाली जर जाग्यार घालून जर हे केलें लोकांक विश्वासाक घेवन तो नाकाच म्हणटलो तो नाच म्हणटा मिटर घालूच नाका म्हणटा पयलीं आयकून ताजे घे. ऑपोजिशन हा मिटराक ना, ना, तो ना. म्हणटलो हॅक आतां सगळे घातले तो म्हणटलो फाल्यां तो हॅक जातलो मागीर हांव कितें करूं आयक तो म्हणटलोच हॅक जातलो प्रमोद बाब मागीर हांव कितें करूं प्रमोद ओके. बाब बरं. 1 मिनिट या अमर बाब सी कोविडा टायमारूय हेच जालें आमी झगडले लोक आमी म्हणपा लागले वॅक्सिन हेजिटंट मरतले तुमी हांव जितोता तुमच्या मुखार आतां लास्टाक टिका उत्सव केलो ताळी मारल्यो थाली मारल्यो सगळे मारले येवन एफिडेविट कितें दिलें प्रायम मिनिस्टर सेंट्रल मिनिस्टरान इट वॉज नॉट मॅन्डेटरी इट वॉज वॉलंटरी हू टोल्ड यू टू टेक इट काय म्हणून खायात आतां जे तुमी नाचतना खेळटाना पडटा म्हणटा पळय आनी तुमी एक दिता पळय दीस इज ऑल द इफेक्ट्स ऑफ इट एनिवे दीस इज अ डिफरंट सब्जेक्ट सेम थिंग विथ दीस इज हेल्थ हॅजार्डस फॉर एनिमल्स प्लांट्स हेंचे हांवें क्वेश्चन विचारलें RTI आयक साहेब, 5G wait आयला one minute ते आमच्या technology ची एकूच. RTI reply from the same department हय. I asked on 26/5 त्यांच्यान रिप्लाय दिला kindly give me a copy of the report that classifies smart meter as ionizing or non-ionizing along with the radiation level mentioned. No such reports available in this office. 1. Kindly give me a copy of a test report that shows the radiation level of smart meters and their impact on human health. No such reports available in the office. Kindly give me a copy of test reports that have been done regarding the comparison between the old electronic meter and the new smart meter of the unit consumed and their corresponding bill amount. No such test reports available in the office. However, before supply of smart meter, factory acceptance tests are carried out to check the parameters. 1 minute. Factory आता acceptance. एक उत्तर देऊ. 1 minute. काशीनाथ बाब या
तुम्ही आमचो टोमाट आणि कांदे विकताल्या बावड्याला ते तागडेचेर 50 ग्रामाचे वेट्स जर दवरल्या मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट हाडून रेड मारतात आणि तुम्ही फॅक्टरी एक्सेप्टन्स सर्टिफिकेट म्हाका स्मार्ट मिटरां सांगतात वाय नॉट सर्टिफाईड विथ मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ गोवा स्टेट मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट. बरें ओके यस कृष्णबाब यू वॉन्टेड टू मेक अ पॉइंट. MRT म्हणून एक डिपार्टमेंट तो आमकां लागना तो तुमचो आसतलो सर, म्हाका गव्हर्नमेंटाचो दी. गव्हर्नमेंटाचो तो गोवा मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट बंद करपा लाग गोवा मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट PIL घालेक बरें हांवें तूं घालया. अमर लेट हिम रिस्पॉन्ड. यस कृष्णबाब कितें तरी म्हाका ताणें कसलो तरी क्वेश्चन विचारलो तो म्हाका लिंकूच गेले मागीर ना प्रश्न इतलो परत ते विचारा, म्हणटात की तुमच्या RTI प्रमाणे रिप्लाय प्रमाणे डिपार्टमेंटाच्या आता ह्यो सगळ्यो गजाली आता तुम्ही पळय केली तो ना. कितें या. म्हणटा आता एक आयका या. तो म्हणटा ह्या मिटर 50 मिटर आता हांव ताज्या घरा कडेन आयका म्हजे बरे भशेन आयक तो 50 मिटर दवरता आणि भायर स्मार्ट मिटर घालता आयका दोगांचे रिडींग सारखे येतले हे ना जाल्यार आमचे रॉंग मानता ताजो टेस्ट जालो न्हय हांगा घातले लोकांचे एकूच येता तो टेस्ट केला आमी बिलां चड येवची ना. बिलां पळय कशी आसा तशीच येतली ताका पळय भितर इलेक्ट्रॉनिक मिटराक बिल येता तशेंच भायर येतले तितलेच युनिट पडटले ओन्ली धीस मिटर वील कम्युनिकेट विथ अस हांगा आमकां मिटर चेक करपाक धाडचो To पडटा that effect, if this is so, let him file an affidavit. या बरें Affidavit ad बरोवन दिवून दी ते. हांव एफिडेविट खंय फायल करू नाही, नाही, तू हांव आतां public आत एफिडेविट दिला रे. सर आय एम फायलिंग एन एफिडेविट बिफोर ह्युमन रायट्स आयका आय एम फायलिंग एन एफिडेविट त्याच लागून तुका सांगला बरें. आय एम फायलिंग एन एफिडेविट वेट बरें Good, good. हांव इतल्याचें एकदा की लोकां मुखार दोन्ही बाजू वचपा जाय आशिल्ल्यो आमी दोन्ही बाजू तुमच्या मुखार दवरल्या. मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल कितें हातूंत भितर फायनली म्हाका एक गजाल अमर बाबाच्या बाबतींत खबर आहा काशनाथ बाबाच्या बाबतींत खबर आहा दोगांयकी कंज्युमरांची बरी जाल्ली जाय कोणाकच कंज्युमराची वायट जाल्ली नाका तेच म्हणटा. सो कोणाकच कंज्युमराची वायट जाल्ली नाका एट द सेम टायम लोकांच्या मनाक सरकार म्हळें आनी 900 कोटी म्हळें की एक कच्च करून लोक आंग काडटात कारण फायनली कितें आहा पयसो लोकांचो सरकार काय तुगेले एक पयशांची झाडां लायना आनी ताजे पयशे काडून दिना हे पयशे आमचेच. फाल्यां जरी आमकां सरकारान सांगलें की ते आमचे कडच्यान पयशे घेना म्हूण ह्या मिटरा खातीर म्हज्या अकावंटांतल्यान वतना येतले पूण पयशे आमचेच लोकांचे. सो लोकांचो पयसो खंय वता हाजोय एक सारको सूक्ष्मोक्ष आनी क्लॅरिटी आनी ट्रान्सपरन्सी आसपा जाय. फक्त मंत्र्यान येवन थंय आमी घालतलेच आमी करतलेच अशी भाशा उलोवन कोता येना कारण पयशे लोकांचे ते 900 कोटी आसूं किंवा 100 कोटी आसूं त्या बाबतींत ट्रान्सपरन्सी आसपा जाय. त्या दृश्टींतल्यान कोणाचेच कांयच वायट जायनासतना असल्यो स्किमी इम्प्लिमेंट जावच्यो इतलीच म्हाका दिसता सगळ्यांची अपेक्षा आसा आणि त्या दृश्टींतल्यान हे दोन्ही बाजू तुमच्या मुखार दवरपाचो आमचो प्रयत्न आशिल्लो. आय एम रियली थँकफूल टू काशनाथ बाब आणि अमर बाब फॉर पार्टिसिपेटींग इन दीस. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.